बर बर पे खुल्यो तिला पे कोणे पटको वजन काढलं हा ओके पोलीस 15 मिनिट्स आहे ओके भूमिपुत्र ओके आणि प्राइज आमच्या आजच्या दिवसाचं महाराण पचेको यंगस्ट गर्ल सिपानिया हे आम्ही फिशिंग कॉम्पिटिशन 2000 स्टार्ट केला जेन्ना हे स्टार्ट केले तेन्ना बहुत थोडे लोक येताले आणि आमचे वाड्याचे येताले जितली वर्सां जाली तितले तितले दुसऱ्याय गांवचे लोक येऊन लागले आणि आतां ह्या 2 वर्सांक डॅनियल आमचो गांवचो सरपंच ताणें आमची आनी उर्बा वाडयली आनी करी आतां दुसऱ्याय गांवचो लोक येतात हे पार्टिसिपेट करून ही उर्बा आमकां अदीक जाली आणि आम्ही जायते दुसरे भाशेन आमी आतां ऑर्गनायज करून चिंतात कित्याक एक सायडीक आमी गरयतात गांवाचे ते सायडीक फुडल्या वर्सा सुबेज पार्टिसिपंट येयले म्हणटकीर गांवाच्या ते सायडीक आमी करून पार्टिसिपंट्स कितले आसले पार्टिसिपंट ह्या वर्सा सगळ्यांकी 39 आसले करून 35 आहले आनी वाडले दुसऱ्या गांवचे लोक येतात आणि आमकां आनी उर्बा येतात ते भाशेन आमी फुडल्या वर्साक ते सायडीक आमी पार्टिसिपेट करपाक ट्राय करतली फिशिंग कॉम्पिटिशन कितली आसा फिशिंग कॉम्पिटिशन जालें म्हणटच आमची ट्रेडिशनल घोंटा आसतात जी आमी आमच्याच वाड्याचे न्हय पूण दुसरे आमचे दुसऱ्या वाड्यातले भाव येतात वाजोवपाक त्या खोरेकारांक आनी बरे गांवचे लोक आमचे गोंयकार आमचे ह्या स्थानाचेर सांकवार आल्मेडा वाड्यार हो ट्रेडिशनल फिशिंग कॉम्पिटिशन तुम्ही भाग घेवपाक येयले म्हणून पयले स्वातेर तुमकां काळजानसून देव बरें करूं म्हणून सोदता कारण व्हडलें कॉम्पिटिशन आयज गोंयान खूब कमी दिसती पडटा आनी आमचे वडील तांच्यांनी आमकां एक ट्रेडिशनल इव्हेंट्स आनी इयरली इव्हेंट्स जे आमी दवरतात तेंच्यांनी आमकां दिल्ले आसा आनी हो जावन आसा आमचो रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचे जे यूथ आहा गांवचे भुरगे तेंच्यांनी वडिलांचो पाठिंबो घेवन आमच्या जाणट्यांचो आदार घेवन हे ट्रेडिशन्स आनी हे कल्चर फुडें व्हरोंक जाय हांव पयले स्वातेर देव बरें करूं म्हणून सोदता आमचो बोस्त्या बाब आनी ताजी आख्खी टीम आमचे आल्मेडा वाड्या वयले सेंट फ्रांसीस किड्स सगळ्या कडेन मागता तांकां ताळयो मारच्यो कारण एवरी टायम ट्रेडिशनल इव्हेंट्स ते जावं स्पोर्ट्स डे ते जावं सान फ्रांसीस जावेराचे फेस्त मनोवपाक ते जावं आमच्या सांजांवचो जो फेस्त आसता ते मोठ्या दबाज्यान मनोवपाक फिशींग कॉम्पिटिशन आनी हेर भाशेचे इव्हेंट्स सगळ्या पर्रीकारांक आनी गोंयच्या ट्रेडिशनल आमचे गोंयकार जे जावन आसा तांकां हाडून ते मनयतात आनी हांव सगळ्यांक शाबासकी दिता सगळ्यांचे नांवां घेना
थोडे जाण आमच्या मुखार आमचे टीम मेंबर मार्शल तसोच जिजस जोविनो जोझफ टाकटू आमची मॅडम टेसी रॉय सगळ्यांक आमचे व्हॉलंटियर आल्बेट वाड्या वयले ते फुडें सरतात लोकांक उरपा येता आनी हे जावन ट्रेडिशनल घुमटां वाजतली आमचे गांवचे भुरगे आनी वडील वांगडा येवन घुमटां वाजयतले आनी हेच जावन आसा आमचे गोंयचे दायज. तर हांव आनी एकदां सेंट फ्रांसीस किड्स आल्मेडा वाड्याक काळजानसून देव बरें करूंक म्हणून सोदता. माझे सगळे वॉर्ड मेंबर टुगेदर फॉर पार्ला टीम तुमच्या वांगडा सदांकाळ आसतले आनी असले ट्रेडिशनल इव्हेंट्स तुमी चालूच दवरचे. आमचो हात पाय तुमच्या वांगडा सदांच आसतलो. आनी एकदां तुमी आमकां ह्या जाग्यार आपयलो म्हणून आनी हे ट्रेडिशन्स जागे दवरपाक तुमी इतलो आवडटात म्हणून तुमकां शाबासकी दिता. थँक्यू व्हेरी मच.